स्मार्ट मीटर हे डिसिजन जे आसा ते सबंद भारतान हे डिसिजन जालो ते मुख्यमंत्र्याचें न्हय आनी म्हजें न्हय. बऱ्यो गोश्टी इम्प्लिमेंट करपा खातीर आमी वेळ दिवपा जाय आनी तो वेळ खंय चूक जाली कितें आसा जाल्यार ते मुखार आमी सुदारपा जाय आनी ते गोश्टी म्हाका आप सारके पक्षान सांगपाची गरज ना. खुद्द तांच्या मतदारसंघातले जे मनीस आसा ते येवन म्हजे कडच्यान काम करून घेता. फॉर एग्जाम्पल वेंजी वेगसान जें काम केलां ताणें हरशीं उलोवपा जाय हेचेर. वेंजी वेगसान जें काम करून घेतलां आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन तितलें काम कोणीच करून घेवना. हांव ताका एप्रिशिएट करता पूण तें एप्रिसिएशन थंयच उरलां आनी नाका त्यो गोश्टी. गोंयांत जेन्ना चेंज इन हें करता आमी लायट तेन्ना सदांच दोनदां लायट वता सकाळीं आनी सांजची. हें ताणें सांगपाचें ना. म्हणजे म्हयन्याक कितले फावटी मिनिमम लायट वता. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी 60 फावटी वतात. दिसा दोनदां करता. तुजी वताना दिसा दोनदां आमकां ते फिडर चेंज करचें पडटा. आमकां जे ग्रीड येता ते ग्रीड जेन्ना आमकां ह्या ग्रिडा वयल्यान त्या ग्रिडार घालपाक जाय तेन्ना आमकां ते 1, 2, 3 सेकंद लायटी वतात. दुसरें गोवा पयलीं बसून आमी आतां आयल्या मुख्यमंत्री 7-8 वर्सां जालां आसा आनी हांव जुनो हेच्या पयलीं जे मॅन्युफॅक्चरींग जावपाक जाय आशिल्ली इलेक्ट्रिसिटी ती गोंयांत ना. गोंय इज डिपेंडंट ऑन अदर स्टेट्स आनी सेंटर. MOST सॉरी आमचे युनियन मिनिस्ट्री जें करता तें आमकां करपाक जाय आनी युनियन मिनिस्ट्री जें सांगता तें आमी इम्प्लिमेंट करपाक जाय. नाजाल्यार आमी ते जर तांचें जर आमी आयकना जाल्यार तितलें बजेट प्रोविजन आमी करपाक जाय. ह्यो गोश्टी तांच्या लिडरान येवन गोंया आमकां सांगप हाचो म्हाका तरी हें बरोबर जाता. ताणें तें पंजाबासांचें तो सगळें उलयता. पंजाबातले 300 मिटर फ्री दिले म्हणटा. आमी पळयलां फ्री दिवन कितें कितें फ्री दिले नंतर कितें कितें जाता हें आमी सगळें पळयल्लें आसा. ताणें शेतकऱ्यांक कितें केलें पंजाबा खातीर ताणें सांगचें आशिल्लें. तें सांगनासतना केलो तो. शेतकऱ्यांक ताणें कितें केलां आमी शेतकऱ्यांक कितलेशेच गोश्टी केले. ताणें कितें केलां तें सांगचें आशिल्लें. कारण फार्मींग इज द मेजर हें इन पंजाब. रायस कल्टिवेशन जें आसा तें मेजर इन पंजाब. गंव कल्टिवेशन मेजर इन पंजाब. ताचेर ताणें उलोवपा जाय आशिल्लें. तो आयलो तितलो पावर आनी लोडा प्रोजेक्टाचेर उडयलो आनी गेलो. ताणें मातशें हांगा जे लिडर ताका सांगता पळय तांचेर विश्वास दवरचो न्हय.